किती अश्युरन्स तुमकां गव्हर्मेंटा कडेन मेळ्ळा, कितें मुद्दे आशिल्ले आनी वॉट इज प्लॅन फॉर द फ्युचर इन वास्को मातशें लोकां खातीर? नाही, हांव सगळ्यात पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सराक. जेन्ना पासून हांव निवडून आयला जितले प्रपोजल्स हांवें घाल्या ते म्हणजे सगळे सरकारान एक्सेप्ट केल्या. आनी हे आज तुमी पळयतात की आमी 2 दिसांनी एक इनॉग्रेशन करता, 2 दिसांनी एक इनॉग्रेशन करता. हाचो मतलब की सरकार आमच्या फाटल्यान पूर्ण पाठिंबो आमकां दिल्लो आसा. आनी प्रत्येक प्रोजेक्ट जे आमी सांगतात, लास्ट बजेटान आमकां सीएमान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दिलो आनी ह्या बजेटान सगळे वास्कोकार म्हणजे मुरगांवकार म्हणले जाता, वास्कोकार मेन बस स्टँडाचो आमी म्हणटात तो काल सीएमान ऑनरेबल सीएमान डिक्लेअर केल्लो आसा. आनी तो एनबीसीसीक पयलोच दिला डिक्लेअर आज जावन, पूण 3 म्हयन्या पयलीं तो एनबीसीसीक दिला. ताजे हे चालू आसा, कन्सल्टंट अपॉयंट जालो, पयलो टेंडर कन्सल्टंटाक जालो, तो टेंडरूय जालो, ताजो प्लॅनूय रेडी आसा. काल सीएमान डिक्लेअर करून म्हाका दिसता फुडल्या एप्रील एंड पर्यंत वास्कोकारा मुखार हो आमचो बस स्टँड कसो दिसतलो आनी कितें आसतलें ह्या बस स्टँडा भितर ते सगळ्यांक हें आशिल्लें. पुराय वास्कोक चिंता आशिल्ली की बस स्टँड केन्ना जातलो काय म्हणून. आनी म्हाका एकट्याकूच चिंता नाशिल्ली, कित्याक म्हाका आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचेर पूर्ण विश्वास आसा. आमचें हें डबल इंजिनचें सरकार आसा आनी ते 100% ते करतले तशें आमकां सीएमान एश्युरन्सूय दिल्लें. काल जेन्ना ते डिक्लेअर केलें म्हाका खूब उमेद जाली, तशेंच वास्कोकारांक खूब उमेद जाली की फायनली आमचो बस स्टँड एक स्वरूप घेता आसतना दिसता. आनी तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार पुराय वास्को एक शेप घेता आसतना खंय तरी आमकां आज दिसता. प्रत्येक कडेन आमी जे कामां मागल्या, आतां जी काल बजेटान पास जाल्या ती 24 कोटीचो आमकां 2 अंडरग्रावंड फिडर मागल्या आमी मंगूर आनी शांतीनगरा खातीर. ही हांगा येदी व्हडली बस्ती आसा, ताच्या खातीर खंय तरी परत लायट वचची न्ही म्हणून तो एक केला आमी. वास्कोचे सगळे फिडर्स आमी अपग्रेड केले, हे ट्रान्सफॉर्मर्स, आनी अशें करून पुराय वास्को भितर खंय खंय गरज आसा इलेक्ट्रिसिटीचे हे वाडोवपा खातीर ते वाडोवपाचें ताणें पास केले. रोड वायडनिंगा खातीर 10 कोटी रुपया दवरले. अशें सगळी कडेन म्हणजे सिवरेजूच म्हणणी उदकाचें हें वाडोवपाक हें केलें. सगळे कडेन सर्वांगीण विकास सगळ्या वॉर्डांनी जावचो हाज्या खातीर ऑनरेबल सीएमान काल बजेटान वास्को खातीर कांय ना म्हणल्यार 200 कोटीची कामां आमकां पास केल्ली आसा. अंडरग्रावंड अपग्रेडेशन बाकीचे एक जाले, आतां ह्याय वॉर्डांनी सुरू जातले. सो ओवरऑल 2 वर्सां एंड जाता तेन्ना म्हणजे वास्कोकारांक दिसतलें पयले फावटी 30-40 वर्सांनी की कितें तरी कामां केल्या म्हणून. सायमल्टेनियस जातली सगळी कामां, सगळी चालू आसा. हें जातकूच आतां रोखडेच आमी सगळे ताणया हॉटेला कडेन जो व्हडलो रोड आसा ताचे 4 कल्वर्ट आनी तो रोड वायडन जातलो. आमी पयलीं ऑस्लर फोरमा कडेन रोड वायडनींग काम स्टार्ट जालें बुटेपाटाचें आनी 3 म्हयन्या भितर म्हणजे हो पावसाळो जातकूच थंय स्टार्ट जातलें. सो ओवरऑल सगळ्याच कडेन कामां स्टार्ट जातलीं. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट, गेली 40 वर्सां ही कामां जावं नाशिल्लीं. सो आतां जेन्ना सगळींच एका बरोबर जाता, सगळ्यांकूच अपेक्षाय वाडल्या की आतां जाता आसतना सगळ्या आपआपले कामां जावची म्हणून हांव लोकां कडेन विनंती करता. आतां हांगाच पळय आतां सिवरेजीची आमी जेन्ना वाडयता खंय तरी असुविधा लोकांक जातलीच. कितें आमचें घर बसून आमी सपोज सारकें करता, मोडतोड जातात पूण ते जाग्यार पडटकूच खूब बरें दिसता. त्या खातीर हांव लोकां कडेन मागता की मातशी तुमी कळ सोंसची. हे तुमच्याच बऱ्या खातीर आसा आनी ही कामां बेगींतले बेगीन पुराय करपाक आमी बिफोर योर टेन्युअर एंड्स वास्को विल बी इन अ डिफरंट म्हणजे पिक्चर वेगळो अशें आमी देवा कडेन मागता. आनी जशें आतां काम चल्लां लोकांचोय पाठिंबो आमकां पूर्ण आसा. जशें चल्लां तशेंच केलें जाल्यार म्हाका दिसता अरावंड 50% आमची जी कामां पेंडींग उरिल्लीं ती सगळी क्लियर जातली आनी फुडली टर्मा भितर फूल वास्को भितर आनी कामां उरचीच ना असो तरेन आमचो प्रयत्न आसा. म्हणजे ह्या टर्माक म्हजो फर्स्ट टायम आशिल्लो आनी फर्स्ट टायम आशिल्ल्यान थोड्यो प्रोसिजर कसो आसता कितें आसता हो सगळो कळपाक पासून आमकां थोडो टायम लागता. पूण सरकार जेन्ना तुज्या फाटल्यान आसता, तुजें जेन्ना इच्छा शक्ती स्ट्रॉंग आसता तेन्ना तूं जेन्ना फॉलोअप वेवस्थीत करता तेन्ना अशें घडाघड प्रोजेक्ट जायत रावता. आज आमी हांगा ओपनिंग केलां, फाल्यां मुंडवेलान ओपनिंग आसा, आतां आनी एक वळांत आसा. सो सगळी कडेन मेस्तावडा आसा, सगळी कडेन कामां चालत आसा. लोक हॅपी जाता केन्ना तूं काम दाखयता तेन्ना. बेश्टेच हांवें उलयलें हें जातलें तें जातलें म्हणल्यार कामां जायना. पूण आमी जें उलयल्या तें करून दाखयलां. ताच्या खातीर हांव लोकांचेय धन्यवाद म्हणटा
आणि सगळ्या सरकाराचे बी धन्यवाद म्हणटात, सगळ्या कॅबिनेट मिनिस्टरांचे हांव धन्यवाद म्हणटात. आतां एप्रिलान आमची थ्रू WRD म्हाका दिसता कांय ना म्हणल्यार 25 ते 30 कोटीची कामां आमची सँक्शन जावपाक आसा. सो जे नल्ला खंयचे आशिल्ले म्हणजे वास्को कशें जाल्लें की 40 वर्सां कोणेंच तशें कॉन्सन्ट्रेट करूना. आज नल्लाय सारकें करपा जाय, गटरूय करपा जाय, सिवरेजूय करपा जाय, उदकाचीय पायपलायन करपा जाय, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सूय हाडपा जाय, बाकीच्योय सगळ्यो गोश्टी करपा जाय. सो मातसो टायम लागता, पूण जेन्ना दोनूय देव तुजे बरोबर आसता, म्हाका दिसता आज दामबाब आमच्या सगळ्यां बरोबर आसा आनी त्या खातीर खंय तरी कामां जी रडखडीत उडिल्ली ती आमी चालीक लावपाक पावल्या आनी त्या खातीर हांव सगळ्या विजन 247ची तूं आतां दुनियात घातली 2047ची बुन्याद घाली. पूण हांव तुका एश्युरन्स करता ह्या 10 वर्सां भितर वास्को विल बी टोटली चेंज. आनी जे आमी पणजे नाल्यार मडगांव नाल्यार तालिगांव पळयता तशेंच आमी वास्को करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आमी तातूंत सफल जातल्या तातूंत डावट ना. सो वास्को दिसता एक सिल्वर लायन म्हणजे हांगच्यान अयप्पा देवळा पर्यंत जे हांगा घरां आसा तांकां कनेक्टिविटी खातीर ही लायन आशिल्ली आनी ही टोटल कॉस्ट ताचे 1.65 करोड्स आसा. म्हणजे 1,65 लाखाचें हें काम आसा. हें काम आशिल्लें कशें की हांगा आमी पळयतात की मांगूर एरियांत सगळे कडेन पयलीं ओल्ड लायनी आसा. पॉप्युलेशन जशें वाडलें ती खऱ्यो पयलूच व्हडल्यो घालपाक जाय आशिल्ल्यो, पूण तें ताजो धाकट्यो जाल्यो आनी खंय तरी परत पावस जावप, परत ते ओवरफ्लो जावप, सिवरेज भायर सरप, उदक फुटप एक सायड जाता. पूण सिवरेज जेन्ना भायर हें जाता तेन्ना खूब घाण वास येता, दिसपाकूय बरें दिसना. सो आमी प्रपोजल्स गव्हर्मेंटा कडेन घाल्लो आनी गव्हर्मेंटान तातूंतले 15 कोटी आमकां सँक्शन केले आनी तातूंत भितरलें हें एक काम. ताच्या मागीर सांसकोळ्या आसा, बाकीचे सगळे कडेन म्हणजे वास्कोत खंय खंय ब्लॉकेजीस जाता, खंय खंय पायपलायन धाकटी आसा ती व्हडली करप आनी लोकांक असुविधा जावपाक दिवप न्ही. कित्याक आमी पळयतात की पॉप्युलेशन म्हणटा तें देंवना, वाडत आसा आनी ते फुडलो विचार करून ती व्हडली पायपलायन म्हणजे आतां हांगा 350ची डायाची पायपलायन घालतले. तातूंत म्हाका दिसता हांगा परत जे ब्लॉकेज जाताले ते कमी जातले. थोडी चेंबरां सकयल आसा ती वयर काडपाचें हें आसा. अशें करून आज हांगा हें 1,65 लाखाचें काम स्टार्ट जाता आनी सगळो ओवरऑल खर्च जो 15 कोटीचो हे आसा. गजीबाब खंय तरी आमी पळयता की वेगळे वेगळे सिवेज पंपिंग स्टेशन चालू आसा. सिवेज नेटवर्क एक वायटल हें जे नेटवर्क आसा वास्कोन कितले मेरेन तुमचे टार्गेट आसा सेटअप करपा खातीर की वास्को बरें नेटवर्क ताजेर घालपाक? वास्को सिवरेज नेटवर्क खंय आसा हो खूब गरजेचो आसता. सिवरेज ही एक अशी वस्त आसा जाचे शिवाय आमकां हें ना. आमी खंय तरी पयलें की हाज्या पयलीं कोण तरी नल्ल्यान सोडटाले, कोण तळ्यान सोडटालो आपली सिवरेज ना. हांव लोकांचीय मिस्टेक म्हणना, सिवरेजूच तांकां दिवना सपोज आमी गव्हर्मेंटान जाल्यार कशें जातलें आशिल्लें. पूण आमच्या सरकार येतकूच म्हणजे आसतना म्हज्या टेन्युअरान म्हणजे म्हाका दिसता 2 पंपिंग स्टेशनां स्टार्ट जालीं. तिसऱ्याचें काम सुरू आसा. एक आमी पयर सगळे लेवल्स घेतल्या गांधीनगरांत आनी खारेवाड्यार एक आमी हें मागला धेप्या कडल्यान जागो मागला तोय आमकां मेळटलो. सो 5 पंपिंग स्टेशनां एकाच बरोबर जातलीं आनी ताच्या फाटल्यान मंगूर, बेलाबाय, उर्ले, मेस्तावाडो, खारीवाडा, मंगूर ही सगळी गांधीनगर, साईनगर ही सगळी कनेक्टिविटी म्हाका दिसता जातली. मागीर आमकां थोडीच उरतली ती बी आमी जाग्या खातीर पळयता. न्यू वाड्यार आमी एक जागो पळयला. अशें करून ह्या 5 वर्सां भितर जाता तितली सिवरेज कनेक्टिविटी लोकां पर्यंत पावप आनी लोकांची कनेक्शन घेवप हाचेर आमचो भर आसा. गजीबाब आतां हालीं एक असेंब्ली जाली फाटल्या दिसान ते सिवेजीची उदक आनी रॉ वॉटर मिक्स जाले. सो आतां फायनली सरान घातली पायप. कशें पळयता? सगळ्यात पयलीं BJP गव्हर्मेंट ही इनिशिएटीव घेता आनी आपले MLA जे वास्कोचे MLA आहा साळकर बाब तांकां सपोर्ट करता. आतां सपोर्ट आसा पर्सनल कितें तरी ग्रिव्हन्सेस म्हणजे कोणाचें पर्सनल काम करना, एक 10 जाणांक कितें तरी हेल्प जाता तशें काम आसता हें. आनी इतलें आतां म्हाज्या वाठारान आमी पळयलां सिवरेजचे आमचे बायणां जे जाग्या थंय सुद्दां तेंच्यांनी काम कंप्लीट जालें तें आतां. कनेक्टिविटी पयलीं तें ओवरफ्लो जातलें तशें थोडी हांवें ते मागीर गुरुद्वारा ऑपोजीट ते आनी मेजर इश्यू आसलेलो तसोच हो सुद्दां तेजेर तसोच इश्यू आसलेलो. 2-3 चेंबर आमचे ओवरफ्लो जाताले आनी पावस लागीं पावता म्हणल्यार आमकां मातशें भंय दिसतालो. सो आतां कितें तरी खंय तरी मातशें बरें जातलें. आमकां मागीर त्या कोणाक हांकां आदिती मॅडमीक बीन फोन करून सुचयताले आमी बाबा हांगा सिवरेज ओवरफ्लो जाता कितें तरी जाता म्हणून आनी ती बेजारताली आनी परत आमी मागीर आमचे पयशे खर्च करताले तांकां टेंशन येतालें. आनी ही एरिया अशी आसलेली
पॉप्युलेशन वाढला त्या कारणान ते ल्हान पायपान ते कॅपॅसिटी कमी आसलेली त्या लागून ते ओवरफ्लो जाताले. आमकांय खबर आसलें की हो केन्ना तरी सुटाव जावंक जाय आसलेलो. हांव थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आमचे MLA म्हणजे आनी आमचे ते सिवरेज डिपार्टमेंट आमचे आसा तांकां कित्याक तेंचें काम अशें आसा आमकां केन्ना जाय तेन्ना तेंच्यान केन्नाय पावता ती. हांवें फोन मारल्यार बरोबर काम जाता. सो ताका लागून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमकां तेणी हेल्प करपाचें सपोर्ट करपाचो. आनी तशेंच हांव परत आनी एकदां आमचे साळकर बाबाचे देव बरें कर म्हणटा. हें काम म्हाज्या वार्डान तशें जालां. म्हाज्या वार्डान म्हाका दिसता मॅक्झिमम आमी एकदां सांगलेलें तशें मॅक्झिमम काम म्हाज्याच वार्डान चड जालां दिसता म्हाका लेबना वार्डान. सो थँक्यू व्हेरी मच सर देव बरें करूं. तो असो काम करता की आज फाटल्या दिसांनी गिरीशान सुद्दां म्हटलेलें जे नाल्लान नाल्ल फुटता फक्त नाल्ल फोडिना तेजो रिजल्ट बी दाखयता. आयज हांगा जे सिवेजीचे लायन हांगासरल्यान अय्यप्पा देवळा कडेन सुद्दां वयता. म्हणजे कितलो वालो कितली वर्साचेंच हें काम आसा जे दाजी काम कंप्लीट करता. कितली वर्सां जालीं ह्या कामाक कितले जाण प्रयत्न करताले पण दाजीन तेजो रिजल्ट दाखयल्लो आसा. आनी अशीच बारीक बारीक कामां दाजीन केल्ली आसा वास्कोभर जे कोणूच करूं शकूंक ना. इतले आमदार येवन गेले. आमकां असलो आमदार जाय आसलो पूण आयज आमी ताका सगळे जाण हांगा मांगरांतले मेळोन ताका सगळ्यांक हायेस्ट वोट हांगा हायेस्ट वोट दाजीक हांगा पडलेली आसा. तें कारण कितें फक्त दाजीन आमदार नासतना सुद्दां हांगा लोकांची कामां केल्ली आसा. तशेंच लोकांक दिसलें आमदार जातकीर कितली बरी कामां जातली ताका लागून दाजीक हांगा निवडून हाडलो आनी दाजीन तेजो रिजल्टूय दाखयल्लो आसा. परत एकदां हांव दाजीचें खूब मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. वास्को रोड. हय वास्को रोड जे आतां फोडिल्ले आसा पावसा पयले ते रिस्टेटमेंट आमी करपाक घेतले. अरावंड 3.5 कोटी म्हणजे ऑलमोस्ट 4 कोटी 375 सुमार आसा ते ऑलमोस्ट 4 कोटीची कामां रिइन्स्टेट करतले कित्याक लोकांक तसो त्रास जावपाक ना म्हणून. आनी बाकीचीय बी सगळीं कामां तुमी पळयतले की म्हाका दिसता एक एकदां अशें दिसता की दिसाक एक इनॉग्रेशन जायत काय म्हणून इतली आमी कामां लायन अप केल्ली आसा आनी ती सरकाराच्या मदती शिवाय हें कांयच जावंक शकना. आनी सगळ्यांत मेन म्हणल्यार आमची भारतीय जनता पार्टी जी आज डबल इंजिनचें सरकार म्हणटा. भारतीय जनता पार्टी सर्वांगीण विकास करता आनी सगळ्यांचो विकास करता. आज भारतीय जनता पार्टीचो सपोर्ट नाशिल्लो म्हाका जाल्यार पक्षाचो सपोर्ट नाशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता सरकाराक खंय तरी फाटीं फुडें जावपाची. आज पक्षूय आमचे बरोबर आसा सरकारूय आमचे बरोबर आसा लोकूय आमचे बरोबर आसा जाल्यार इफ एवरीथींग इज फॉर अस यू कॅन गो अगेन्स्ट अस अशें एक म्हणणें आसा. हांव मागता की ह्या 2 वर्सां भितर वास्कोकार हॅपी जावचे कित्याक वास्कोकारांक 40 वर्सां खूब सोंसलां. 40 वर्सां खंयचीच कामां जावं नाशिल्लीं ती आतां एक एक जाता आसतना तांकांय उमेद जाल्या आनी आमकांय उमेद जाता कामां करपाक. सर लोकांच्या मनात एक मातशी भिरांत उठल्या. हायकोर्ट हॅज इश्यूड एन ऑर्डर एंड द DMA हॅज डायरेक्टेड टू दॅट इलिगल स्ट्रक्चर. हाव यू सी एंड हाव द गव्हर्नमेंट. हो विशय कसो आसा जी सबज्युडिस मॅटर पूण काल CMानूय एक स्टेटमेंट काडला की वी वील रिमूव सम ऑल्टरनेटिव्स टू सी दॅट दीस हावजीस आर सेफ. म्हाका एकूच सांगून दिसता ही सगळी जी घरां आसा ही घरां पयलीं पसून आसा आज येवना ती 50 वर्सां. कोणाचो जो पळय NPTन काम करपाक तेन्ना येयल्लो ताजी भुरगीं वाडून हांगा ताजी भुरगीं जालीं आनी ती सगळीं आज हांगा तांच्यो बर्थ सर्टिफिकेटी हांगा आसा सगळीं हांगा आसा. सो तांकां खंय तरी सेफगार्ड करप ही इलिगल कन्स्ट्रक्शनां आज येवना. हांव म्हणटा कितें आयच्यान आतां पसून कितें येतात पळय इलिगल कन्स्ट्रक्शन ताजेर तुमी कितें एक्ट घाला. पूण जीं घरां आसा जी घरां लोक हांगा रावतात जे घरां इतलीं वर्सां हांगा तांणी लायफ काडलें हांगा शिक्षण जालें हांगा लग्न जालें लग्न जावन भुरगीं जालीं त्या घरांचेर खंय तरी सरकाराची जबाबदारी आसता की तांकांय खंय तरी पाठिंबो दिवचें. आनी काल मुखेलमंत्री स्टेटमेंट दितकूच आमी सगळे हें आसा की खंय तरी तांकां कशें आमी रेगुलरायज करूंक शकता. म्हाका दिसता ताजेर सरकार भर दितली. हांगा कोणाकूच कसलीच भिवपाची गरज ना आमचो मुखेलमंत्री सदांच म्हणटा आनी तांकां जाता तितलें संरक्षण दिवप. म्हाका दिसता आमी इल्लिगलाक आमी थारो दिना इल्लिगल आमी नाकाच म्हणटा इल्लिगल ताका खंय तरी एक कट ऑफ आसपाक जाय. ही जी घरां पयलीं पसून आसा तांचेरूय सपोज हें जालें जाल्यार म्हाका दिसता नॉट पॉसिबल म्हणजे फूल गोंया भितर 50-60 हजार घरां अशी मोडपाक गेली जाल्यार शक्य अशें जायना. सो सरकारानूय सांगलां की तांकां कशें आमी करूंक शकता ताजेर आमी विचार करतले आनी जाता तितले मोठ्या प्रमाणांत तांकांय आमी सेफगार्ड करतले. म्हणटा की बारीक बारीक वाठारांनी आनी बारीक बारीक गल्ल्यांनी ताणें आपले असले कामां सुरू केल्यात. खरेंच ताका वालोर दिवपाचो की
तेणे इनिशिएटीव घेवन जे लॉंग पेंडींग असे इश्यू आसलो सदांच सिवरेज भरतले शेनवारच्या शेनवार हांगा देवळान मारुती देवळान येता सगळ्या लोकांक घाणीच्यान चलत वयचे पडटले ते आतां कितें तेजेर उपाय बरो सुजावो काडला तेणे एक तो लोकांक फायदो जातलो आनी तो लोकांनी फायदो घेवपाचो. Thank you.